मोगाल बा भयणानो, आयज आमी सोगली एक फामील कोशी हांगा ह्या पवित्र जाग्यार हाजीर जाल्या. पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक आमचो सांगात दिवूंक आनी थोडो वेळ ताच्या सांगाता मागण्यान सारूंक. कितलीं भागी आमी ताच्या सांगाताक बसून हो थोडो वेळ सारूंक आनी ताचे आसणे अनुभवूंक. जेजूचेर पात येवन आमचें जिवीत फळादीक करूंक आमी वावरुया. तर ह्या वेळार आमची काळजां मोनां उक्तीं करुया आनी आमचो राय, आमचो सोरवणदार आनी आमचो धोनी जेजू क्रिस्त आमचे मोदें उंड्या रुपान हाजीर आसा. भावाताचे नदरेन ताका आमी पळोवया. ताका आमचो मान दिवया आनी ह्या वेळार सोगले खालतीकायेन आमच्या दोनयाक आनी मोगाळ इश्टाक आमची मान बागोवन सोगल्या काळजान ताका आमी नमस्कार करुया. होय, आमचो जेजू आमचो ओरोम, तोच आमचो उजवाड आनी तोच आमचो खडप. तर ह्या वेळार आमी आमच्या मोदें हाजीर जाल्ल्या आमच्या सोम्याची स्तुती आनी वाखाणी करूंक गायन करुया. A11. देवा तूं आमचो ओरोम, तुका बुजूंक वंदूक येता. देवा तूंच आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटोवंक दिता. देवा तूं आमचो ओरोम, तुका बुजूंक वंदूक येता. देवा तूंच आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटोवंक दिता. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. बापा पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पोरसोळ बगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मदत मागूंक येता. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पोरसोळ बगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मजत मागूंक येता. बापा पुताक
तुझे आम्ही तिरगोट रावतो देवा तुझा माचो किल्लो तुझ्या गोपान आसरो मागता देवा तू आमचे खडो तुझेर आमी तिरगोट रावता देवा तुझा माचो किल्लो तुझ्या गोपान आसरो मागता बापा पुताक आत्म्याक वंदन महिमा सासना बापा पुताक आत्म्याक वंदन महिमा सासना मोगाल जेजू तुवें मोगान आमकां ह्या वेळार एकठांय केल्यात हो वेळ तूं आमकां फावो करताय आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारून तुजेर पातयेवन आमचें जिवीत फळादीक करूंक वावरूंक ह्या वेळार आमी आमच्या काळजा मनाची तयारी करूंक कितलीं भागी आमी आनीक एक दीस तुवें आमकां फावो केलाय तूं जावन आसाय आमचो मोगाळ इश्ट जो सदांच आमकां सांगात दिता आनी आमची मागणी आयकता खरेंच तूं जावन आसाय आमचो ओरोम आमचो उजवाड आनी आमचो खडप तूं जावन आसाय आमचो गोठाय दिनार काकलुतीचो सागोर शांतीचो कुंवर बोगसण्याचो देव पेकोणेचो देव आमी पुर्ती न्हय पूण तरी आसतना तूं आमकां फावो करता तुजे मुखार आमी येवन तुजें आसणें अनुभवूंक सोम्या जेजू तूं राजा जावनूय तुका दुखयतेल्यांक तुवें भोगशिलें जायते पावट आमकांय कांय मनशां दुखयतात तांकां भोगसूंक आमकां आवगड लागता पूण तुवें शिकयलेल्या मागण्या वरवीं आमकां वायट करतल्यांक भोगसूंक तुवें शिकयलेल्या मागण्या वरवीं आमकां आदार मेळटा पूण ह्या मागण्या वरवीं आमचें जिवीत चलोवंक आमी फाटीं उरल्यांत आमच्या काळजांत राग दुस्मानकाय
आपसुवार्थीपण आपलेपण दवरून आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक ना. आमी चुकल्यांव जेजू, आमकां भोगोस. मोगाल जेजू, तुजो मोग आमच्यान मेजूंक जायना तितलो व्हड. तुवें आमकां तुजी मोगाचीं आनी आपुरबायेचीं भुरगीं केल्यांत. आमचे सोडवणी पासत तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. खुर्साचेर मरोन तुजो व्हड मोग ताणें आमकां उक्तो केलो. अशें करून तुजी खुशी ताणें पाळ्ळी आनी आमकां हेंच करूंक देख दवरली. हें तुजें उदारपण वळखून आमी तुका काळजांतान आर्गां आनी दिनवास दिता जेजू. स्तोत्र 116 ओळ 12 अशें म्हणटा. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलें, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. तर देवान आमचे सवें केल्ले बरेपणा पासत ह्या वेळार आमी थोडोच वेळ ओगीच रावून ताची बरेपणां नियाळुया. ताका दिनवासूंक आमी गायन करुया. E4 E4 देवा कारगां दिवूया, देवाक दिनवासूया, देवा कारगां दिवूया, देवाक दिनवासूया. महिमा
तुका वैभव तुका एकाच कोल्या देवा ओरपुनी बेट अर्गानिता तुझी मोगाळ परजा देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया देव आमचे लागीं दिसा दिसपट्टी जायत्या तरेनी उलयता आमच्या जिविताच्या अनुभवा वरवीं आमच्या इश्ट मित्रां वरवीं आमच्या घरच्यां वरवीं आनी वेगवेगळ्या अनुभवा वरवीं तर ह्या वेळार आमी आमचें काळीज आनी मन तयार करुया देवाचें उतर आयकूंक मातेवाचें शुभ वर्तमान आवेसवोर 4 ओळी 1 ते 4 हाचे उपरांत देंवचारान जेजूक नाडचे खातीर परम आत्म्यान ताका ओरण्यांत व्हेलो 40 दीस आनी 40 राती जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत एकदम भुकेलो लागीं सरोन नाडटेल्यान अशें म्हणलें जर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातराचे उंडे जावंक आज्ञा कर पूण ताणें असो प्रतिपाळ केलो पवित्र पुस्तकार आसा तें हें उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता देवाचें उतर हें देवाचे ओड उपकार आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां
तातून जेजूची परीक्षा जाता तें आमकां कळून आयलां. पवित्र आत्म्यान बरोवन तो सैतानाच्या ताळणेचेर झुजता आनी जैतिवंत जाता. देंवचार जेजूक 3 पावटी नाडटा. तरी पूण पवित्र आत्म्यांचे कुरपेन बरोवन तो हे ताळणेक फुडो करता. जेजू सैतानाक अशें म्हणटा, सोरेस्परा तुज्या देवाक तूं भुजतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा करतलोय. जेजूक जाय आमी फक्त सोरेस्परा देवाचेर विस्वास ठेवलेलो आनी ताचोच ओप्रूप मोग केल्लो. आमी सदांच देवाची सेवा करूंक जाय. जेन्ना सैतानान जेजूक नाडूंक तोजवीत केली तेन्ना ताचो विस्वास आपल्या बापाचेर अदीक वाडलो. हाकाच लागून तो देवाच्या आदारान ताळणेचेर जैत व्हरूंक पावलो. ह्या वेळार आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. असो आमी आमकां एक विचार करुया. खरेंच हांव देवाचेर पात येतां? खरेंच हांव ताचेर विस्वास ठेवतां? आमचो जबाब कितें? होय जाल्यार आमी आमचो विस्वास देवाचेर अदीक घट करूंक वावरुया. आमचें जिवीत ताच्याच बळाचेर पातयेवन जिवोवया. दर घडयेक दर दिसाक आमकां जेजूचो आदार फावो. जेजू लागीं आमी मागूंक फावो. फक्त आमच्या पासत न्हय, आमच्या भाव भयणां पासत, आमच्या शेजाऱ्यां पासत, आमच्या सोयऱ्यां दायऱ्यां पासत. तर ह्या वेळार आमची मागणी आमी जेजूक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचेर पातयेवन आपले पोरचेक भावार्थान वाडूंक बरें मार्गदर्शन दिवंक तांकां आदार आनी कृपा मागता हांव.
आमी सोमेस्तांनी आमची जबाबदारी पाळटना सगल्या सवय मोगान आनी एकचारान जिवंक एका मनाची आनी बोगसण्याची जावंक जेजूची कृपा आमकां सगल्यांक मागता हांव. आमच्या गोराब्यांनी भावात वाडोय आनी सगल्या भुरग्यांक तशें तरणाट्यांक वायट विघ्नांतली राख आनी सांबाळ आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान चलूंक तांकां सदांच आदार दी जेजू. जायतीं आमची गांवचीं भाव भयणां दुयेंत आसात. तांच्याय सांगाताक तूं राव जेजू. तांकां तांचे कश्ट सोंसूंक तुजो आदार फावो कर. तांकां तुजी पेकोणी फावो करून परत आपलें जिवेत जिवोशें कर. कांय आमची गांवची भाव भयणां आपलें संवसारी पोन सोंपोवन तुज्याशी परत गेल्यात. तांच्यो सगल्यो चुकी भोगसून परत तुज्या मोगाचे वेंगेन तांकां घे म्हूण तुजे लागीं मागता. तशेंच आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस काजराचें वरस वो दुसरे समोरंबतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या मोगान आनी कृपेन तांकां सांबाळ जेजू. जे आमच्याय मनांत आमच्यो गरजो आसात त्यो ह्या वेळार ओगेपणान आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. आनी सगल्या भावार्थान आनी विस्वासान ह्या वेळार आमी दिमी घालून जेजून शिकयलोलें मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सामका येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रायज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां थायण्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार.